कितलेच लोक आसात हांगा. आज आमी खास करून मंडळाची फातोर्डा मंडळ जे जाल्लें आसा त्या मंडळाची डिक्लेरेशन करपाक लागून आज आमी सगळे हांगा उपस्थित आसात. एक मंडळ कमिटी काडली आणि तेजे नंतर ती आमच्या सेंट्रलाक म्हणजे स्टेटी कडेन गेली आणि स्टेटी कडल्यान ते आमकां एप्रुवल मेळून आज आमी ही एप्रुवल मेळटकीर आज ही आमी कमिटी डिक्लेअर करतात. ताजे पयलीं खुबश्यो कार्यक्रम पक्षान आदेश आमकां दिल्ले प्रमाणे आमी खुबशे कार्यक्रम केले आनीक आतां नवी मंडळ हांच्या हातांत ही सुपूर्द करपाची एक आजची एक डिक्लेरेशन आसा. पत्रकार परिशद आपोवपाक आमचे फाटलें कारण म्हटल्यार फाटल्या काही दिसांनी सगळ्यांक खबर आसा की आमची भारतीय जनता पार्टीची प्रायमरी मेंबरशीप पण ती नव्यान सगळी सुरवात जाली आनी सगळे परत प्रायमरी मेंबर्स जाले. त्याच्या उपरांत एक्टीव मेंबरशीप जाली. तशेंच मागीर बुथाचे अध्यक्ष डिक्लेअर जाले, बुथाच्यो समिती जाल्यो, त्याच्या फाटल्यान मंडळ अध्यक्ष डिक्लेअर जाले. ते जातकीच डिस्ट्रिक्टाचे नॉर्थ गोवा तशेंच साऊथ गोवा हे दोन्ही अध्यक्ष डिक्लेअर जाले आणि त्याच्या उपरांत आमचे गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू सर यांचे नाव अध्यक्ष म्हणून यांचे जाहीर जाले. तर आता हेचे फुडले जे आसा जे आमची आमकां जशी पळय आमची मिटींग जाली आमच्या लिडर्सा बरोबर की आता गोंयभर हे 40 मतदारसंघ जे आसा तितून नवीन जी मंडळ कमिटी आसा ती डिक्लेअर करपाची. सो आयज ही खास परिशद आपयल्या की आमी आतां ही मंडळ कमिटी डिक्लेअर करता. सो मंडळ अध्यक्ष म्हणून हांव जी फुडली जी आमची कमिटी आसा नवीन कमिटी तेंचे हांव नांवां वाचता. वायस प्रेसिडेंट आसात बाबल नायक, बबिता नायक आनी मिलाग्रिना गोम्स हे 3 उपाध्यक्ष आसात. तशेंच दिलीप सोनू नायक आनी गुणाजी देसाई हे जनरल सेक्रेटरी आसात. कामिलो बरेटो, श्रीपाद नायक, प्रिया कोलकर हे 3 सेक्रेटरी आसात. तशेंच ट्रेजरर म्हणून गुरुनाथ शंके आनी बाकीचे मेंबर्स जे आसात तुळशीदास गांवस, भारती नायक, उल्हास नायक, कालिदास नायक, गीता बालचंद्रा, ग्रेगारियो डायस, पुष्पा विर्डीकर, परेश चव्हाण, राजीव रावणे, रोजारियो अरावजो, शिवदास शिरोडकर, कृष्णप्रसाद विर्नोडकर, राजगोपाल केनोत, PK शर्मा, सुचिता वेळी, विद्या नायक, विष्णुदास पारकर, रमेश हुबळी, नारायण साठे, मिताली अनुलेकर आणि हिरण्णा आचार्य ही 31 मेंबर्सांची ही आमची नवीन मंडळ कमिटी आसा. ही 3 वर्सां खातीर ही कार्यरत आसतली. हांव सगळे जी नवीन मंडळ कमिटी आहा तेंचे अभिनंदन करता आणि तांकां फुडल्या एका ऑल द बेस्ट म्हणटा.